वास्कोचा आमदार कृष्णादाजी साळकारान दक्षिण गोंय जिल्हो अधिकाऱ्याक बरोबर घेऊन नौदळाच्या जमनीची पळोवणी केली। वास्कोचो नियोजित विस्तार आणि फुडाराक पायाभूत सुविधांची चाचपणी हो ह्या पळोवणेचो फाटलो हेत आसलो। दाजी कृष्णा साळकारान दक्षिण गोंय जिल्होधिकारी एग्ना क्लिटसाक बरोबर घेऊन वास्कोतल्यो नौदळ जमिनी पळयल्यो। हे जमिनीत विकास करपी प्रकल्प हाडूं येतात काय कितें हेची चाचपणी केली। संरक्षणात्मक गरजो मतींत घेऊनच विकास करतले। नौदळ अधिकाऱ्याकडेन समन्वय दवरत विस्तार आणि विकास करतले, वास्कोचो आमदार दाजी साळकारान सांगले। पयलीं हो एक्सरसायज आमी 3 वर्सां फाटीं केल्लो। वास्को कशें आसा, वास्को एक 4 ते 5 किलोमिटरान सगळें वास्को हें जाला आनी तातूंत भितर आमचे कडेन लँड आनी ना, आमचे कडेन कितेंय करतलो जाल्यार लँड ना। तातूंत भितर आज गाडयो इतल्यो जाल्या की सगळ्यो गाडयो आतां रस्त्यार येवपाक लागल्या, हायवेचेर येवपाक लागल्या, बारीक बारीक गल्ल्यांनी येवपाक लागल्या। सो खंयच्याच सायडीन 1-2 गाडयो वचपाच्यो वाटो आमकां खंयच मेळना। तातूंत भितर हायवेचेर पार्किंग, सगळे कडेन पार्किंग, इतल्यो गाडयो जाल्ल्यो आसा की नॉर्मल मनशाक पार्किंग मेळप आनी वेवस्थीत व्हेहिकुलर मुवमेंट जावप हो खूब आमकां त्रास जायत आसा। म्हणजे फुडलो एक 20 वर्सां 25 वर्सांचो विचार करून आमी लास्ट टायम तांकां एक प्रपोजल मूव केल्लो की थोडे जागे तुमी नेवी कडेन आसा ते तुमी आमकां दिवचे आनी आमी ताजो बरो यूज करतात म्हणून। सो तेन्ना ताणें एग्री जावनाशिल्लें। फाटीं जेन्ना ऑनरेबल आमचो डिफेन्स मिनिस्टर राजनाथ सिंगजी हांगा गोवा शिपयार्डान आयिल्ले तेन्ना हांवें सीएमाक सांगून सीएमान तांचे कडेन अशें एक उतर घालें की ही जी सगळी लँड आसा तुमी सपोज आमकां दिली जाल्यार आमचे वास्कोकारांक ताचे खूब बेनिफीट जातले आनी त्या बदला सपोज खंय तुमकां आमी लँड कॉम्पेन्सेट करूंक शकता जाल्यार ते आमी दिवपाक रेडी आसा म्हणून। तेन्ना म्हाका दिसता राजनाथ सिंगजीन इमिजिएट इन्स्ट्रक्शन्स दिल्ली की तुमी तो प्रपोजल मूव करचो म्हणून आनी त्या खातीरूच आमी ती सर्वे बी करून लँड खंय आसा कितें आसा सर्वे करून आज आमची कलेक्टर सावथ हांगा एग्ना क्लिटस ती हांगा आयिल्ली आनी तिणें सगळ्या जाग्यांच्यो इन्स्पेक्शन्स केल्ल्यो आसा।